Humanity is the best religion to mankind. Humanity. साहेब सलोदर फिरगस अग्रार वयल पणग्रंथ वड्यांतली श्रीमती रोजी पिंटो आर्थिक स्थितींत मस्त पाटी उरलेली. तिसो घरकार सोरून थोडी वर्सां संपली तरी ती आपल्या भुरग्यां सवें ह्या ल्हान घरांत जियेवन आसा. थोड्या तेंपा फुडें आमी वाड्यागर तशेंच हितचिंतक संगतां मेळोन तिका एक घर बांदूंक जाय म्हणून संगतां मेळ्ळ्या तवळ फावंडेशनाचें काम केल्ल्या तवळ तिचो मलगडो पूत आवगडांत सांपडता आनी तिची आर्थीक स्थिती आनीक बिगडता. ह्या संदर्भार तिचें घर बांदचें काम अर्द्यार्थ रावता, म्हणजे फावंडेशन अर्थ तें घर रावता. सुमार तेंपा उपरांत म्हणजे आतां ह्युमॅनिटी म्हणलें एक पंगड ह्या दुबळ्या कुटुंबाक घर बांदच्याक मुखार आयल्यात. तांची आर्थीक कुमक करच्या सवें आमी वाड्यागर संगतां मेळून तिका आर्थीक कुमक दिवंक चार तयार आसा. मंगलोर देस इज आग्रार फिरगजीच्या रेजिना पिंटोचें घर हें. येस वर्सा पावसाक हें घर पडोन वचत कोण ना म्हणलें बें आसलें, तरी देवान ह्या कुटुंबाक राखलें. पूण आमी आनीकी जाग्रत जायना तर व्हड अनाहूत घडल्या उपरांत पश्चाताप पावोन फायदो आसचो ना. आनी हांव त्या वाड्याचो गुरकर जावन तिका भोव लक्षिल्ल्यान वळखता. तिची आर्थीक परिस्थिती मस्त पाड आसा. हें घर पोरणें घर आज पाल्या म्हणलें बरी पडच्या परिस्थितीर आसा. आनी तिणें एकल्यान काम करून तेका भुरग्यांक पोसचें आनी तांकां शिकप दिवचें हें बरायक तिच्या एकल्या वरवींत जायचें जाल्ल्यान तिका आर्थीक परिस्थिती मस्त फाटी आसा. आनी ह्या पोरण्या पडुल्ल्या घर पड आज आनी पाल्या पडच्या म्हणल्या स्थितीन आसल्या घराक आमकां मुखार एक ह्युमॅनिटी एक संस्था आमकां हांगासर येवन भेट दिवन हाच्या विशयान तांणी पुरा समालोचन करून तांणी मुखार एक मॅट काडले आनी आमकां तांणी आमचेडे एक विशय तांणी आमकां मुखार दवरले. तशें आमी तांकां सहकार दिता, कितें ताका जाय कुमक आमी करता आमकां आमी बसयलां. तशेंच तुमी सर वाड्या घरोवणो फिरगस घरोवणो तशें सर ह्या दाणीनो बरें मोन करून ह्या आमच्या बऱ्या कामाक आमी हात घालचे घराच्या कामाक तुमचो मोठो सहकार या समेस्तांनी तुम्ही दिजे म्हणून तुमच्या लागी विनंती करता. रोजीबायचो नवरो मानसीक अस्वस्थ जावन 8 वर्सां सांतांतोनेच्या आश्रमांत आसुल्लो. 3 वर्सां आदी थंयसरच तो देवादीन जाता. विधव रोजीबाई भौस कश्टां संकश्टां मदें आपल्या तेग जण भुरग्यांक कुली काम करून पोसता आनी शिकाप दिता. हांव विना रोड्रिगस. हांव रोजिना पिंटोची सेजर्न. आमी ती हांव हांगा 18 वर्सां जावन आमी उट्टूगास हांव सेजारा जावन सेजारांत आमचें बरें पण बरें आसा. एकामेकाक आमी बरीं करून आसा. तशेंत ती पिरगजेंत वाड्यांत बरीं आसात. तशेंत तांची भुरगीं सगळें पिरगजेंत मस्त हातूंत भाग घेतात आनी तांची परिस्थिती अशी पाड आसा. तांचें घर पडोवंक जालां. आमी 2 वर्सां पयलें तांचें घराचें फावंडेशन घाल्लें, तिका तें मुंदर वसूंक जावं ना. आतां ह्या परिस्थितींत तिणें ह्युमॅनिटी ट्रस्टाक एक अप्लिकेशन घाल्लें. तांणी येवन तांचें घर आनी पुरो पळोवन तांकां ते ह्या विशयांत तांणी आमकां अशें अशें म्हणून सांगून दिल्लें. त्या देखून आमी ती आमच्या वाड्याची आनी उपाध्यक्ष गुरकार वाड्याचे मस्त जाण आमी संगता मेळोवन तिची आर्थीक परिस्थिती बरी ना देखून आमी संगता मेळ्ळ्यांव. आनी तशेंत तिका रावोंक इमिडिएटली हें घर हिगी उबारीची म्हूण उबारीची. 5 वर्सां तावन रोजीबाई एक नवें ल्हान घर बांदी जाय म्हणली आशा दवरन आसा. 2 वर्सां आदीं नव्या घराक बुन्याद तिणें घाल्ली. पूण तेच वेळा डिग्री शिकप शिकोन आसो तिचो मलगडो पूत रस्त्या आवगडाक संपडता. 2 वर्सां तो बेडरिडन जाता. घर बांदूंक जमयल्ले पयशे पुताचें रगत वळोन गेल्ल्या बरी आस्पत्रेंत ताच्या चिकित्सेक वळोन वेतात. हांव रोजी पिंटो साहेब जालो पिरगेजीची वयल्या पणगेलान वस्ती करून आसा. फाटल्या 21 वर्सां जावन वयल्या पणगेलान जियेता. म्हजो पती मनस्थितरान अस्तव्यस्त जावन आश्रम पदरालपणाच्या मुखांतर हांवें आश्रमांत दवरले संतांतोनीच्या. तो फाटल्या 3 वर्सांनी देवादीन जालो. ताच्या उपरांत हांव आपल्या भुरग्यां सांगता इस्कॉलांत बी सी उटा करून लोरटोचे थंयसर आपल्या जिवन भुरग्यांक थंयसर काम करून म्हजें जिवन करता. भुरग्यांचे अशेंत 5 वर्सां
सपन्नास म्हजें एक घर जाय जें म्हणून तें जारी जावं ना तशें आमी बुनयादांनी घाल्या उपरांत सडनली म्हज्या व्हडल्या मालगाड्या पुत्याक एक्सिडेंट जावन आपलो पांय म्हूण आपलो 2 वर्सां न्हिदले कडेन आसुल्लो ताचे उपरांत ताचे कर्स आमच्या वाड्याच्यांनी तशेंच पिर्गेजीच्यांनी आनी सर उदरदानींनी आमकां कुमो केले तर आतां तो बऱ्या रितीन चलता आमची म्हजी तेका भुरगीं हांगासर आसात बरें शिकप शिकतात शिकपान बरी हुशार आसात म्हजे मस्त तरांचे कश्ट हांवें भुगल्यात जिनेंत जायते म्हजे कश्ट मस्त रितीन आयिल्ले तरी म्हाका सगळ्या वाड्याच्यांनी जावन भुरगीं कोणी सोन घालूं ना अशें आसतना आतां हें म्हजें एक बिडार हांव जिवनचे बिडारांत जायते कश्ट आसात म्हजें बिडार आडीन तावन तूं पुटोवन आयला तें रावचे तरी ना सगळें पोकळ पडले पडला तशें हांव ह्या निर्धाराक आतां गर्भांच्याक आयलां हें हांवें मनावी इमानिटर्साक दिल्ले उपरांत तीं तें पळोवन मनावी पळोवन हांगासर म्हज्या घराक भेट दिली भेट दिल्ले उपरांत तांणी म्हजी अर्थीक परिस्थिती समजोवन म्हाका ते कुमकेक मुखार आयल्यात सरकारा तावन कुमोक जोडूंक तिणें जायते प्रयत्न केला म्हूण ती सांगता पूण तिका कितेंच कुमोक येदोळ मेळोवंक ना कन्नडा माध्यमांत शिकप जोडिल्लीं रोजीबायची ते एक जाणां भुरगीं तालेंत वत आसात तरी तांच्या शिकपाक काडिल्ले रिणाचें वजें रोजीबायेक वोवंक थांबतना ती आसायक जाल्या म्हजें नांव रेगन रॉड्रिगस हांव बी कॉम करताना बी कॉम सेकेंड इयरांत आसताना म्हजें एक एक्सिडेंट जालें एक्सिडेंट जावन म्हजें लेफ्ट लेगाचें फिमर फ्रॅक्चर जालें फिमर फ्रॅक्चर जावन हांव फस्टली हॉस्पिटल एडमीट जाल्ले वेळार म्हजें एक्चुली ते 6 मंथ्सांनी गूण जायत जाल्लें बट डॉक्टराच्यांनी कॅरलेस जावन म्हजें गूण जावं ना सो म्हाका सेकेंडली परतेनी ऑपरेशन करयलें बट तांतूय काले कॅरलेस जालें काले गोत्तू ना सो म्हजें परतेनी गूण जावं ना सो थर्ड टायम ऑपरेशन केल्या उपरांत 6 मंथ्सांनी म्हजें गूण जालें सो टोटली म्हाका 2 वर्सां बेड रिडन जावन घरांत रावचें पडलें 2 वर्सां म्हजी पाड जाली म्हजें आतां हॉटेल मॅनेजमेंट शिकोवन आसा तातूंत हांवें 3 वर्स आनी शिकाचें ताची फीज मस्त हॅवी आसात ते आमी लोन काडून पुरो दिले सो कदाल म्हजें एक्सिडेंट जाल्लें जाल्यार तदाळा आमी घर बांदून देवल्ल्या सो घर बांदून देवले एक पयशे आमी सदां एक फंड दवरले रेडी करून घर बांदच्याक म्हणून सो कदाल म्हजे एक्सिडेंट जाले ते सगळे पयशे म्हज्या ऑपरेशना खातीर गेले सो घराक आमकां कांय पयशे मेळना सो 2 वर्सां पयलीं जाल्ले फावंडेशन 2 वर्सां थंयच बाकी आसा सो ताका गेल्ल्यान म्हाका लगभग ताका 4.5 लाख म्हज्या पांया खातीर खर्च जाले तशें म्हाका तातूंत कांय मेळना सो म्हजें घर थंयच रावलें ते आतां तदाळ्यात 2 वर्सां पयलीं घर मस्त रिस्कार आसलें आतां 2 वर्सां मागीर हॅवी पावसान येवन पोरपुरा लास्ट मंथान हॅवी पावस येवन ह्या वर्सा लास्ट इयर येवन ते आणखी रिस्कार गेला आतां आमचे ताका घालूंक फंड ना सो आतां आमी तें घर आमी बांदचें दुसरें ऑप्शन आमचें कांय ना दुसरें कांय ऑप्शनूच ना आमी तें घर बांदचेंच कित्याक म्हळ्यार आनी 1 वर्स आमी वेट केलें जाल्यार ह्या सम टायम वेट केलें जाल्यार तें घर शुअरली पडचें चान्स आसा कित्याक म्हळ्यार तें तुमी पळयात विज्युअलांत कांय येत ना तें जस्ट एक बोळार रावला बेजार रावला तेसून कांय येत ना तशें म्हजो भावी शिकतात आसा भावी बी कॉम करतात आसा बी सी ए करतात शिकतात आसा सेकेंड इयर ताणें मोस्ट प्रॉबेबली आनी 2-3 वर्स शिकाचेत मास्टर डिग्री काम मेळ्ळें जाल्यार भयण आनी हायस्कुलांत आसा भयणीक मस्त शिकोंक आसा सो मम्मीन म्हजे फिजाचे पळयचे आमचे घरचे खर्च पळयचे भावाचे पळयचे एट द सेम टायम घरचे पळयचे सो मस्त खर्च लागता कित्याक म्हळ्यार आमकां एक काले एक एन्युअल इनकम येवचें मम्मीचे खर्च जावन मम्मीक चड सांबाळना मम्मी स्कुलांत काम करता स्कुलांत एक स्कुलाचे पुसचे झाडचे या कुकिंगाचे ते हाचे अक्षय पात्र आमचे मेळटा जवान मेळटा गोवर्मेंटान काम करता मम्मी चड म्हळ्यार सॅलरी मेळची मोर ओवर 3000 भितर तातूंत म्हाका म्हजे फिजीत नियरली 50,000 अबाव आसात ताका आमी लोन काडला ते लोन रिपे करीचे ताचेर इंट्रस्ट पडटा भावाकी 20,000 तशी फीज आसा ताणें ताचे लोन काडला ताका रिपे करीचे सो मम्मी तें पळोवचें हें पळोवचें हें जायना सो आमी आतां ह्युमॅनिटीज थ्रू ह्युमॅनिटीज म्हणून आमकां एक ट्रस्ट आसलें ताका आमी लॅटर बरोवन अप्लाय केलें तें मस्त हांगा हॅल्प करतात घर बांदूकांनी सो आमी तांकां रिक्वेस्ट केली तर ते आमच्या हॅल्पाक आयले वाड्या घरांनी फिरगज घरांनी उदारमनाच्या दानींनी रोजीबायेक तिच्या कश्टांच्या वेळा कुमके हात दिला ही एक भोव संतोशाची आनी अभिमानाची गजाल पूण वाऱ्या पावसाक पडच्या रिस्केर आसचें तिचें घर दोळ्यां मुखार आसा 2 वर्सां आदीं पोरण्या घरच्या जलांत गल्लें नव्या घरचें पांचांग रोजीबायेक पळोवन हेडायतें आसा रोजीबायेच्या नव्या घरचें काम पोंताक पळोवची जबाबदारी आमकां म्हणजे ह्या समाजीक आसा
ह्युमॅनिटीच्या मुखेलपणा काल शेजारी वाड्यागरां आणि आग्रार फिरगज घरांच्या संपूर्ण सहकारान रोजीबायाच्या नव्या घरचे काम फल्यांस आराम जातले. घरचे काम पोंताक पावंक अंदाज करस सुमार 6 लाख रुपये फिरगज घरांनी येदोळसू तांची कुमोक बसयल्या. सिरेनाच्या सिमावन जेजूच्या कुर्साक कान दिल्ल्या परी रोजीबायाच्या कष्टांच्या वजाक कोणी दानी खान दिवंक खुशी वरतात तर मुखार सरतात तर रोजीबायाचे बँक डिटेल्स मुझ्या लागीं आसात. तुम्ही व्हॉट्सअपा मुखांतर म्हाका संपर्क करी येता. आमच्या घरच्या अंगणांत वा इगर्जीच्या तोरी रुमकोळचे नेकेत्र जावं ग्राउंडार सोपसो गर्दन असो गोटो जावं मस्ती कुस्ती गल्न मनोरंजन दिवसो सँटाक्लॉज जावं वा पर्जलची क्रिसमस ट्री जावं क्रिस्ताक साक्ष दिना हे आमचे मिसावी न्हय हो एक बैलो गुर्तू मात्र. पूण आसायक रोजीबायाचे घर जर नातलांच्या सुवाळ्यार उबें जालें तर तेंस ह्या समाजेक एक वर्तें लिसावूं आनी तेंस आमचें मिसावूं.